माता विश्वासा कुटाम आमचे तुझ्या मोगान सदांच तूं बापा तुझे कृपे संगीत वैता हरका बलिदान स्वीकार तूं कर माता विश्वासा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नावे. आमच्या सुमे जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रत्मेचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू बाळकतई बोमगाळ भावन आणि भयणीनो, बाळका जेजूकर गांधीवंको ताची मजत मागोवंको तुम्ही सक्कड ह्या पूर्ण शेतान हाजीर आसात. आनी आज जेजू जे कितें बाळूक जेजूची आध्यात्मिकता आमी म्हणटा, द स्पिरिच्युएलिटी ऑफ इन्फेंट जीजस, हाचे विशयंत पवित्र पुस्तक आमचे लागीं उलयता. जेजू म्हणटा, सर्गींचे राज थंय ना हांगा ना, मगार ते तुमचे मोदें आसा. जेजू जल्मल्या वेळारी ताका दिल्लें अपुर्बायेचें नांव आसा इमॅन्युएल, देव आमचे सांगाता. आनी ही जावन आसा बाळका जेजूची आध्यात्मिकता. हर एका ब्रेस्तारा आमी हांगासर धांवून येता, ते जेजूक मान करता. पूण कितल्या मापान जेजू आमचे मदें आसा. जेजू म्हजे थंय, जेजू म्हज्या कुटुंबान, म्हज्या कामाच्या जाग्यार, जेजू हांवें करच्या सेवेंत आसा म्हूण आमी समजून घेतलेलें आसा. देवाचें उतर परत्यान हें सत आमकां समजूंक आज आपयता. जायते फावटी हाची विंचर पडोवन थंय हांगा जेजूक सोदलेल्या खातीर आनी नीज संतोसू आमी जिवितांत जोडूंक सुकलेल्या खातीर सुमेलाकचें बोगसान मागया. आनी आतां नितळ काळजान आनी मनान तेच जेजूक परत्यान ह्या येवकरिस्तान भेटोवंक आमकां आमी आयती करया. आमी पातकी म्हूण वळखून सुमेलाकचें बोगसने मागोवन सांगता म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगेमो सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. तशींच बाळका जेजूनो दये केल्ल्या उपकारां जावन, तशींच बाळका जेजूनो दये केल्ल्या उपकारां खातीर अर्गां जावन देवदीन जाल्ल्याचो उडास काडून आनी प्रत्येक जावन थोड्या तेसावां खातीर मी सांदिल्लीं आसात. हे सक्कड तेसावांचो आमी उडास काडटा आनी त्या पासत एक घडी मौनपणी मागया. संगतच आमच्यो खासगी तेसावांय उडास काडया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केली आय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताचे घोटसान साकोन दादोशी जावं आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोसाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जीत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जन्माच्या पुस्तकांतलें वाचप. जन्मांत एक आत्मो आसा. हो आत्मो बुद्धवंत, पवित्र
अप्रतिम जिनस्वार सूक्ष्म सुसुळीत तीक्ष्ण निर्मळ नितळ अखंड दयाळ चतुर आडावंक नजो आसलेलो उपकारी मनशांक मोगाळ तीर सुरक्षीत प्रशांत सर्व पदवेदार सर्वेक्षक आनी तो सर्व बुद्धवंत निर्मळ आनी सूक्ष्म आत्म्यांनी व्यापक जावन आसा कित्याक जणवायेचें चलन सगळ्या चलना प्रासड सुटसुडीत ती इतली परिशुद्ध की सर्व वस्तूंनी ती भितर सरून व्याप्ती करता ती देवाचे पदवेचो स्वास सर्व पदवेदाराचे महिमेंतलें शुद्ध वताप देखून कसलेंच मेळ्ळें तिचे भितर रिगाणा कित्याक ती सस्नीक उजवाडाचें प्रतिबिंब देवाचे पदवेचो कत नातलेलो आरसो आनी ताच्या बरेपणाचो रूपकार ती एकलीच जाल्यार ती सगळें करूंक शकता आपूण बदल नासता रावून ती संवसार नवसरता आनी सर्व संतती पर्यंत भगवंत आत्म्या भितर रिगोवन देवाच्या इश्टांक आनी प्रवाद्यांक उपजयता कित्याक जो जन्मय सांगता जियेता ताचो मात्र देव मोग करता ती सुर्याप्रास चड परजळीत सर्व नखेत्रांचे राशी प्रास श्रेष्ठ उजवाडाक सर केल्यार तीस प्रथम स्नान घेता कित्याक उजवाडा उपरांत रात येता पूण वायट जन्मायेचेर जैत व्हरूंक शकना व्हड पदवेन ती पृथ्वेर शेकान शेक पावता आनी सगळ्यो वस्तू बऱ्या रितीन मांडून हाडता देवाचें उतार्ये
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्तचे शुभ वार्ता महिमा तुका येशूया देवाचे राज्य केदळा येवचार आसा अशें म्हणून फारिजेवांनी जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार तो तांकां जाप दिवन म्हणालो, देवाचें राज्य दोळ्यांक दिसचे बरी येना, वा पळय तें हांगा आसा आनी पळय तें थंय आसा म्हूण कोणी म्हणासो ना. कित्याक देवाचें राज्य तुमचे मदेंच आसा. उपरांत तो आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, मनशा पुताचो एक दीस पळोवंक तुमी आशेतल्यात तसलो काळ येतलो, पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचो ना. पळय तो हांगा आसा आनी पळय तो थंय आसा म्हणटले, पूण तुमी भायर सरनाकात आनी तांच्या फाटल्यान धांवनाकात. झगडावने मारतना जशें एक पोंतातावन आनी एक पोंत पर्यंत मळप तळतळटा, तशें मनशापूत आपल्या दिसा दिश्टी पडटलो. पूण ताचे पयलें ताणें जायतें सोसूंक आसा आनी हे संततेन ताका निराकरूंक आसा. देवाचे उतर हे वागणी तुका क्रिस्ता कितें आसा म्हज्या हातांत? सावी. ही सर्गाची सावी. पती येता ती? पती येता ते नांगे? ओके. भोव न्हू भणिनो, सर्गराजा विशयंत आमचे चिंताप आसा आनी आमी हर एकले बरी जिणी जियोंक प्रयत्न करता जाल्यार खंडी जावन आमकां सर्गाक वचोंक जाय न्ही? वय तुमी आज हांगा आयल्यात जाल्यार सर्गाक वचोंकूच आतांच न्ही, मागीर केदाळागे. सो आमी जें कितें बरें करता जावं तें आमच्या सामाजीक जिवितांत वा आमच्या आत्मीक जिवितांत आमचो एक शेवट आसा, सर्गाक वचोंक जाय. त्या देखून व्यक्ती सरल्या वेळार तो कितलोय पाड जिणी जियेल्लो जावं दी, पूण त्या वेळार त्या संदर्भार आमकां आयकूंक मेळचें बुजवणेचीं उतरां सर्गाक गेला वा सर्गाक वेता, सर्गींतावन बेसांवां मागोवन धाडटा, ही पुरो उतरां आमी आयकता. सो हाचे तावन आमी एक सत समजूं येत गे, आमची हर एकल्यांची आशा सर्गाक वचोंक. आमचो हर एकल्यांचो ध्येय, डेस्टिनेशन, जागो सर्ग. तातूंत कांय वायट ना, तो एक दिसटवो बरोच. आनी सर्ग म्हणटना आमी चिंतचे आसा तो एक जागो, एक डेस्टिनी. आनी आमकां अशें चिंतूंक की एक कारण आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एकले मनीस स्पेस आनी टायमार जियेता. स्पेस म्हळ्यार पळया, हांव आतां हांगा उबें रावलां, सो ह्या जाग्यार हांव आसां. बाळूकजेच्या पुण शेतांत हांगा आल्तारी मुखार हांव आसां आनी तुमी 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 तुमच्या तुमच्या जाग्यार बांकार बसलेले आसात. आतां ह्याच वेळार तुमकां घरा आसूंक जायना. घरा सोडा, पुण शेताच्या भायर आसूंक तुमकां साथ दिना. सो आमी एका जाग्यार जियोवन आसां वा एका जाग्यार बसून आसां, हाका आमी म्हणटा स्पेस म्हणून. तशेंच आमी टायमाक सीमीत जाल्ले मनीस.
स्पेस आनी टायम. टायम म्हळ्यार आतां ह्या वेळार आमी हांगा आसा आनी आमी खंयचेय एक घडीत जाल्यार आमी टायमार लेख घालता. ओके, 10:30 वरार 9 मीस हांवें थंय पावोंक जाय. 11:30 वरार मीस मुक्त जाता, मागीर हांगा म्हाका वचूंक जाय. सो आमी कॅल्कुलेट करता. आनी ह्या वेळार हांव हांगा आसा जाल्यार ह्याच वेळार हांवें आनी एके कडेन आसूंक जायना. सो आमी खंय केदाळा असल्या एका लेखपाकांत आमी जियोन आसा. पूण देवाचें राज म्हणटना तें आमी गुगल मॅपार घालूंक जायना आनी सांगूंक जायना की भूगोळांत देवाचें राज म्हळ्यार हांगा आसा. आमी खंय वेताना आमकां जागो कळीत ना जाल्यार आमी मॅपार तो जागो सोदता आनी आमकां डिरेक्शन दिता तें मॅप. लेफ्टाक वचूंक जाय गी, रायटाक वचूंक जाय गी, स्ट्रेट वचूंक जाय गी म्हूण. पूण देवाचें राज आमी थंयसर सोदलें जाल्यार आमकां तें मेळना. पूण आमचे थंय हर एकल्या थंय एक सवाल आसा की देवाचें राज खंय आसा. आनी जायते फावटी आमी स्पेस आनी टायमाक वळख जाल्ले देखून आमी एका जाग्याक तें सीमीत करचें आसा. आनी फारीं जेवा थंय तशेंच एक दुबाव आशिल्लो आनी त्या देखून आयच्या वांजेलाच्या सुरवेक आमी आयकलें पळया, देवाचें राज केदाळा येवचार आसा अशें म्हणून फारीं जेवांनी जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार जेजू तांकां एक उलटीच जाप दिता. फारीं जेवी आमचे बरीच मनीस जेजूच्या काळार ते जिवन आसले जाल्यार ते स्पेस आनी टायमारच आसले आनी त्या देखून तांकांय कळीत जावंक जाय आसलें देवाचें राज केदाळा येता, खंय येता, खंय आमी ताका भेटी येता म्हूण. जेजून दिल्ली जाप खंयची? जेजून खंय म्हणून डिरेक्शन दिवना, बदलाक जेजू म्हणालो देवाचें राज दोळ्यांक दिसचे परी येना, देवाचें राज तुमचे मदेंच आसा. खंय आसा? तुमचे मदेंच आसा म्हळ्यार आमचे मदेंच आसा. आतां हें कशें समजोवचें? आमकां खंयची एक वस्त आसा म्हूण पळयचें जाल्यार आमी ती आपडोवचें पडटा, आमी ती पळोवचें पडटा, आमी ती स्मेल करचें पडटा. न्ही गे? तेन्ना मात्र आमकां ती वस्त थंयसर आसा म्हूण पातयेवंक सुलभ जाता. तर देवाचें राज तुमचे मदेंच आसा म्हणून जेजू सांगता जाल्यार आमी कशें पातयेवचें? हांव आनी एक सवाल तुमचे लागीं विचारता. मोग खंय आसा? खंय आसा? आमचे भितर. वय सारकें. पळया, मोग जाल्यार आमकां खंय आसा म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार मोग एक वस्त न्ही, बगार मोग खंय वस्ती करता? संबंधांत. संबंधांत. लव लिव्स इन रिलेशनशीप. तशेंच म्हाका भोवन न्ही बडिनो, केन्ना आमची काळजां देवाच्या मोगान पेटलेलीं आसात आनी देवाच्या मोगा खातीर तीं लासतेलीं आसात, तेन्ना थंयसर देवाचें राज आसा. तेंच सत जेजू आज उगडापें करता, देवाचें राज तुमचे मोदें आसा. त्या देखून देवाचें राज खंयी एका जाग्यार न्ही, बगार देवाचें राज म्हज्या जिवितांत जावचें तें रुपांतर वा बदलावन. दोग राय आसले आनी एकलो राय ताच्या लोकांक बारीच खुशी करूंक चिंतलो. हर एकल्याचें चिंता तेंच. मुख्यमंत्री जावं दी, MLA जावं दी, PM जावं दी, ताच्या लोकांक ताणें संतोश बरी दवरचें म्हूण ताची आशा आसता. पूण कितल्या मापान तें जारयेक येता तें कळीत जायना. पूण ताच्या उलोवण्यांनी, ताच्या करण्यांनी तो दाखोवन दिता की म्हाका खंडीत जावन तुमचो मोग आसा, त्या देखून तुमचें जिवीत बरें जायचें, त्या देखून हांव अशें करता म्हूण. आनी ह्या एका रायान कितें केलें म्हळ्यार ताच्या सगळ्या त्या राज्याच्या बोवारी व्हड व्हड पागोर उबारले आनी कोणीय भायर तावन वयर तावन भितर येनातले बरें. रुली रेगरो घाल्यो आनी आर्मी व्हड केली, व्हडलें भांगाराचें पॅलेस बांदलें
आनी ताका पळयत आसतना ताची घमंडाई पळयत आसतना लोक ताका भियोवन जिवीत सारतालो. पूण आनीकलो राय आसलो आनी ताचेय एक उद्देश आसलो, लोकांक बरें करीचे, लोकांची सेवा करीचे, लोकांचो मोग करीचे. आनी तो कितें करता, तो लोकां मदें भोंवता, लोकांच्यो गरजो समजता, पिडेस्तांक गूण करता आनी गरजेवंतांक तो पावता. आनी तो जावन आसा आमचोच जेजू सर्गा संवसाराचो राय. पयलेंच्या रायान वणटी उबारून ताणें पदवेन अधिकार चलोवंक प्रयत्न केलें जाल्यार ह्या आनी एका रायान जेजू आमच्या रायान कितें केलें, काळजां बांदली. काळजांक तो लागशिल्लो जालो आनी थंयसर ताणें ताचें राज स्थापूंक वा तांच्या काळजांनी ताची राजवडकी चलोवंक लोक आसलो, इतलो लोक आसलो. जाल्यार फेस्त बारी गम्मत जालें. सोशल मिडियार इंस्टाग्रामार तुका कितले फॉलोवर्स आसात, वॉट्सॅपार तुका कितले ग्रुप्स आसात, फेसबुकार तुका कितले फॉलोवर्स आसात. पण आमी असल्या संगती मुखांतर एका मनशाची घनता आमी वळखून घेवचें आसा. आमकां लेखपाक जाय, आमकां स्टॅटिस्टीक जाय, आमकां डेटा जाय, आमकां सक्सेस जायचे. आनी असल्या संगती मुखांतर एका मनशाची घनता आमी मेजची आसा. पूण आज जेजू देवाचें राज तुमचे भितर आसा म्हणटाना तो सांगता की देवाचें राज हाच्या पयलीं ताणें सांगलेले प्रमाणे तें ल्हान सासवाच्या बिया बरी, सासवाच्या कणा बरी. तें ल्हान पूण कितें करता, भितर तावन बदलावन भायर हाडटा. तरीकून देवाचें राज एक प्रॉडक्ट न्ही. प्रॉडक्ट तुमकां सुपर मार्केटीक गेल्यार थंयसर जायती प्रॉडक्ट मेळटात, जावं प्रो साबू, क्रीम आनी कितें, आनी तें तुमी हाडा आनी चिंत्या तुमी एक साबू हाडलो, क्रीम हाडलो जाल्यार तुमची कात इल्लीशी काळी आसली धवी करूंक शकता. ती बदलावन भायली आनी थोड्या काळाक तें स्कीन नॉर्मल जावंक पुरो. पूण देवाचें राज एक प्रॉडक्ट न्ही, बदलाक तें एक रिलेशनशीप म्हणटाना तें कितें करता, भितर तावन बदलावन हाडटा. आनी भितर तावन हाडली बदलावन ती शाश्वीत जाता. पळय, एक नर्स जर ताचें शिफ्ट करच्या पयलें जर मौनपणान मागण्याक वेता जाल्यार एक तरणाटो ताका जाल्ले इन्सल्ट ताका परतून रिटॅलिएट करनासतना, द्वेश दाखयनासतना ताका बक्षिता जाल्यार एक आवय आपणाच्या सुकून गेल्ल्या दुवेक वा पुता खातीर मागता जाल्यार आनी एक याजक मिसा उपरांत ध्यानपणी मागणे करून अर्गां दिता जाल्यार कुमसार एक बसल्ल्या वेळार थंयसर कुमसार जावं घेवच्या त्या व्यक्ती पासून मागता जाल्यार थंयसर देवाचें राज येदळूच ओंपलेलें आसा. तें भायल्यान दिसना पूण भितरल्यान ताची बदलावन पळोवंक मेळटा आनी ताच्या अनुभवान आमकां पळोवंक मेळटा. त्या देखून जायते फावटी म्हाका भोवन निबडिनो आमी हें थोडें क्षुल्लक कामां म्हणून आमी सासार करचें आसा. आमच्या चलत्या भाशेन सांगचें आसा गांडीक पसून उडोवचें म्हूण. म्हळ्यार आमी तें कॅर्त करना. पूण देवाच्या चिंतपांत जे कितें आमी ल्हान संगती आसात, ऑर्डिनरी संगती आसात, केन्ना ते आमी प्रामाणीकपणान पाळतना थंयसर देवाचें राज येदळूच ओंपलेलें आसा. आनी ह्यो ल्हान संगतीच व्हड जावन कितें जाता, जेजून सांगचे प्रमाणे सुकण्यांक घोंटेर दिवंक शकता, वाटेर वेतेल्यांक सावळी दिवंक शकता. जेजू सगळ्या संवसारार भोंवन देवाचें राज ताणें विस्तारलेलें ना. तो सीमीत जाल्लो थंयसर त्या बेतलेमाक, जेरुसलेमाक, तसल्या इस्रायल गांवाक मात्र. पूण आज ताणें ओंपलेलें बी आज कितून वाडलां पळया. जेजू आज म्हणटा की पळय हांगा आसा, पळय थंय आसा म्हणून जायते सांगचे येतले. आनी आज मोगाळ भोवन निबडिनो आमच्या बोवारी आमी दिश्ट मारली जाल्यार जायते असले फटकिरे राज्या विशयींत शिकोवन दिवचे आसात. आनी त्या मुखांतर आमकां संतोश मेळटा, समाधान मेळटा, जिवीत बरें जाता म्हणून जायते रितीच्यो भासवण्यो दिवच्यो आसात. जावं पुरो किंगडम ऑफ कंज्युमरिजम, वस्तुवाद, किंगडम ऑफ टेक्नॉलॉजी, किंगडम ऑफ नॅशनलिजम आनी आमच्या धर्मा भितरच सायले हांव जाल्यार प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल म्हणटा आमी. प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल म्हळ्यार तुका कश्ट नाकात, तुका पिडा नाकात, बदलाक हें देवाचें उतर इतले पटी सांग, तुका बरें जाता. तूं थंय वचून कॅन्डल पेटय अशें जाता, तूं हांगा वचून 4 रावंड ये, तुका बरें जाता म्हणून सुखी वा एक सुलभायेची वाट दाखोवन दिवचे जायते प्रवादी आमचे मदें आसात. त्या देखून जेजू आज म्हणटा की असल्या पोकळ शिकोवणे फाटल्यान धांवनाका,
देवाचें राज थंय ना, देवाचें राज हांगाय ना, देवाचें राज तुजे भितरच आसा. केन्ना हांवें शिकयल्ली शिकून तूं तुज्या जिवितांत पळताय आनी तेन्ना त्या देवाचें राज वाडोवंक तूं अवकाश कर्ण दिताय. जेजू आज हांगासर आनी एक उतर तो सांगता पळया. जगल्याने मारतना जशें एक पोंतातावन आनी एक पोंत पर्यंत मळप तळतळता तशें मनशा पोत आपल्या दिसा दिश्टीक पडटलो. पळय पावसिल्या दिसांनी मोड येवन काळोग सगळ्यांनी आसता आनी ह्या काळोगाच्या संदर्भार एकच फावटी जगल्यान येता. जगल्यान आयिल्ल्या वेळार कितें जाता, आमकां सगळ्यो संगती स्पश्ट दिसना जाल्यार त्या वेळार त्या एका क्षणाक आमकां सगळें दिसता. जेजू आज म्हणटा देवाचें राज वा देव येताना जेजूचें दुसरें येणें येतानाय अशेंच जाता. कशें जाता? एकलो मानेस्त म्हजे लागीं येयल्लो आनी अशेंच उलयता आसतना तो म्हणलो, फादर सुमार 12 वर्सां जावन हांवें तेर्स म्हणचें सोडलां, हांवें मिसाक वेचें सोडलां, हांव खंयचेय सक्रामेंत पाळिना आनी हांवें दुसऱ्या धर्मा फाटल्यान वचून जायतीं मंत्रां बायहाट केल्लीं आसात आनी तिंच हांव म्हणून आसलो. पूण एका म्हयन्या पयलें कितें जालें म्हळ्यार कितें गे यूट्यूबार हांव अशेंच पळोवन आसतना थंयसर मोरये विशयीन म्हाका एक शर्माव आयकोंक मेळ्ळो आनी तो पळयत आसतना म्हाका आनीकय आयकवया म्हणून जालें. आनी तो शर्मो आयकतच आपापींच हांवें 12 वर्सां आदीं काडून दवरलो कोंत भायर काडलो आनी तेर्स म्हणूंक सुरू केलें म्हणलो. आनी आतां हांव हो कोंत घेवन सदांय मोरयेचो तेर्स करता. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायते फावटी ह्या देवाच्या हाजीरपणा विशयंत, सर्गेच्या राजा विशयंत तें सदांच आमचे सांगत आसा जाल्यार थोडे फावटी अशें जगल्या भशेन आमकां ताची क्लॅरिटी मेळची आसा. जावं पुरो मिसा गेल्ल्या वेळार, जावं पुरो कुमसारा गेल्ल्या वेळार, जावं पुरो एका रितीरेन भाग घेता आसतना वा बायबल वाचता आसतना वा मौनपणी मागणी करता आसतना आमकां एकच फावटी अशें जगल्या भशेन देवाचें उगडापण जावचें आसा. आनी हो तरणाटोय म्हाका तेंच म्हणूं लागलो, हांवें जायते प्रयत्न केल्ले पूण म्हाका खंय जाप मेळ्ळी ना. पूण त्या एका दिसा तो एक यूट्यूब व्हिडिओ हांवें पळयत आसतना म्हाका म्हजे थंय भावार्थ जिवाळोन येवचें सुरू जालें म्हणून. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, देव आमकां अशेंच थोडे फावटी आपडटा आनी केन्ना तो आपडल्या वेळार आमी आपडोंक सोदता आनी तो बियाळो ताणें आमचे थंय ओपुल्लो तो वाडोवंक सोदता आनी तेन्ना खंडीत जावन देवाचें हाजीरपण आमच्या जिवितांत आमी भोगूंक सोदता. आयच्या वांजलाच्या आखरेक जेजू म्हणलो की पूण ताचे पयलें म्हळ्यार हे सकट संगती घडच्या पयलें जेजू म्हणटा की ताणें जायतें सोसूंक आसा आनी हे संततेन ताका निराकारूंक आसा. कोणें सोसूंक आसा? ताचेच विशयेंत उलयते आसा, ताच्या कश्टा विशयेंत, ताच्या पाशवा विशयेंत आनी ताच्या मरणा विशयेंत. मुखारसून ह्याच तरणाट्या विशयेंत हांव सांगूंक आशेतां. हो तरणाटो आतां म्हणटा, फादर हांवें तेर्स म्हणसो हांव मुखारून व्हरते आसा आनी म्हाका मिसाक येवंक जाय, परत्यान कुमसाराचो सक्रामेंत जोडूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार इतलीं 12 वर्सां जे कितें हांव मंत्र म्हणून आसलो, हेरां धर्मा फाटल्यान हांव गेल्लो, कितलें हांवें बायहाट केल्यार, कितलें म्हळ्यार म्हाका तातूंत संतोश मेळ्ळलो ना, म्हाका तृप्ती मेळ्ळलो ना. केन्ना हांवें ते तेर्स म्हणूंक सुरू केलो पळया, तेन्ना एका रितीची शांती, एका रितीचें समाधान म्हज्या जिवितांत आयिल्लें आसा. पूण आनी एक प्रॉब्लेम आसा. आनी एक प्रॉब्लेम काले म्हणून विचारल्या वेळार तो म्हणटा, म्हाका एका रितीचें भें दिसता. हांव तेर्स म्हणटा वय, जेजू लागीं परत्यान लागीं येता वय, पूण एका रितीचें भें दिसतें आसा. भें कसं जालें म्हळ्यार ह्या जेजू फाटल्यान गेल्यार म्हाका निसंतोश मेळत गे, म्हजें जिवीत बरें जायत गे, हांव आनीक फावटी फसवून पडत गे, एका रितीचें भें म्हाका दोस्तें आसा. पूण म्हाका भोवन आनी भयणीनो, तेंच जेजू आज आमकां सांगूंक आशेता की सर्गेचें राज आमचें मोदें आसा म्हणटाना, जेजूचो पाटलाव करचें म्हणटाना सकड बरेंच जाता म्हूण अर्थ न्ही. तें देवाचें राज आमचें तें आसा तें काडून व्हरूंक जायतीं तेंते सवां येतात. केन्ना हांव प्रामाणीकपणाची जिणी जियेता,
केन्ना हांव मोगाचें जिवीत जियेतां, केन्ना हांव हेरांक सेवा साकरी करूंक वेताना म्हाका म्हजे तें दुबाव वोमचे, म्हाका डिस्करेज करच्यो जायत्यो संगती आसात. जावं पुरो म्हजे म्हजे भितरच सैतानान घालची ओडणी जावं पुरो, हेरांत हांव म्हाका डिस्करेज मेळटा जावं पुरो, वा जें कितें हांव बरें करूंक वेतां तें समजनासतना हेर म्हाका मिसअंडरस्टँडींग करचें जावं पुरो, वो म्हजे विशयांत पाड खबरो वाडचे जावं पुरो. आनी अशें जायते फावटी आमची परिक्षा जाता. कशें त्या तरणाट्याक एका रितीचें भें दिसतालें गे, तशेंच आमकांय विविध रितीच्यो अडखळी येतात. जेजू म्हणटा देवाचें राज तुमचे भितर आसा म्हणटना तुमचें जिवीत सुखाची गर्दी जातलें म्हूण चिंती नाकात. थंयसर कश्ट येतले, थंयसर निराकरण येतली, पूण त्या संदर्भारी जर तुमी देवाक चिडकोन रावतात जाल्यार, म्हाका चिडकोन रावतात जाल्यार खंडी जावन तुमी म्हजें हाजीरपण पळोवंक शकतल्यात. भुंयमगाळ भोवन आनी भडिनो, देवाचें राज आमचे मदें आसा म्हणटना खंडी जावन आमी संतोश पावोंक जाय. एका रितीचें बुजवण आमकां थंयसर मेळटा, सांगातच एका रितीचें चॅलेंजी आसा. चॅलेंजी आसा म्हळ्यार जर देव म्हजे थंय जी येता म्हणटना हांवें तें म्हज्या उतरांनी करण्यांनी दाखोवन दिवंक आसता. एक चॅलेंज न्ही, म्हज्या उतरांनी करण्यांनी म्हाका दाखोवन दिवंक एक चॅलेंज आसा. त्या देखून मगाळ भोवन आनी भडिनो, जर आमी सक्कड देवाचें राज आमचे भितर आसा म्हणून जियेता जाल्यार आनी ह्या देवाच्या राज्याचे नागरीक आमी जाल्यार आमचो पासपोर्ट खंयचो? पवित्र स्नान, बौतिस्म जावन आसा आमचो पासपोर्ट. बौतिस्मा मुखांतर आमकां ह्या संवसाराक, ह्या देवाच्या राज्याक एंट्री मेळ्ळेली आसा. आनी ह्या राज्यांत भास खंयची, लँग्वेज खंयची? लँग्वेज जावन आसा चॅरिटी, मोग. आनी ह्या राज्यांत लॉ खंयचें कानून चलता? थंयसर कानून चलता मोगाचें. आनी ह्या राज्याचो फ्लॅग खंयचो? तो जावन आसा कुरीस. आनी संवसार म्हणटा तूं सत्यवंत जा, पूण जेजू आमचो राय म्हणटा तूं प्रामाणीक जा. देवाचें राज आमचे थंय आसा. जेजू आमचे थंय जियेता म्हणटना जेजूक मानता तसली जिणी आमच्या मोगाच्या सेवेच्या जिविता मुखांतर आमी जिवंक शकया. आनी तेन्ना पयलें कशें त्या आपोस्तलांच्या कृत्यान आमकां पळोवंक मेळचे प्रमाणे ते एका मनाचे, एका काळजाचे जावन आसले. आनी हें पळोवन हेर तांच्या पाडतीक सरवले आनी तांचो संको दिसान दीस वाडून आयलो की तशींच मगाळ भोवन आनी भडिनो, म्हाका आनी तुका पळोवन हेरांनी सांगूंक जाय, हो जाल्यार निजाकी बाळूक जेजूचो भक्तीक, हो जाल्यार एका निजा देवाक मान करचो व्यक्ती. कित्याक हाचे थंय कपाटपण ना, हाचे थंय मसोर ना, हाचे थंय कसलीच अन्याय ना. बगार हो निजाकी देवाचो मनीस. असलें एक जिवीत जिवच्याक आनी आमच्या उतरां, करण्या आनी चिंतना मुखांतर देवाचें राज आमचे थंय आसा म्हणून परगट करच्याक जायची कृपा बेसांव तोच जेजू आमकां फोव करून दी. आमेन. भोवन भडिनो, आमी भेटोवचें हें बलिदान उंड्या आनी वायन रुपा मुखांतर आमच्या जिवाचें, त्यागाचें, सॅक्रिफिसाचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
आमच्या आणि आख्या सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घे. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागतांव ते आमकां खरेपणी मेळटले म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयला. तर ताच्या नांवान आमी भेटयतांव ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागतांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. मोगाळ बापा, आमी तुका अर्गां दिता. तुजो आनी एकामेकाचो मोग करूंक तुवें आमकां रचलाय. तुवें आमकां एकामेकाक पळोवंक दोळे दिल्याय आनी एकामेका लागीं उलोवंक जीब आनी कान दिल्याय. हे परी आमी सगळीं इश्ट जावन सुखान आनी दुखान वांटिली जाता. देखून तुका वळखून तुजो मोग करतात तांचे सांगता सगळ्या काळजान आमी तुजो उपकार मानता आनी तुज्या सर्व दुता भक्तां बराबर संतोषान आमी तुका वाकणता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचरगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे ताका जय. उंचरगी तुका जय जय. वै बापा, खरोच तूं पवित्र. आमचे थंय आनी सगळ्या मनशां थंय तूं भोव मोगाळ. देखून आमी तुका अर्गां दिता. भोव करून तुज्या पुताक जेजूक आमकां दिलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. पातक करून मनशां तुका सोडून पयस गेलीं आनी एकामेकाचो मोग करिना जालीं. देखून तुवें जेजूक संवसाराक धाडलोय. ताणें आमचे दोळे आनी आमची काळजां उक्तीं केलीं. आमी सगळीं भाव भयण म्हूण आनी तूं आमचो मेस्तांचो बापय म्हूण ताणें आमकां दाखयलें. तूं आमकां आतां हे वेदी भोंवतणी एकठांय करता आनी आपणें केलें तेंच कर म्हूण सांगता. वै बापा, तुजे सांगता तुजे सांगता सर्गार ससनाक आमी जिवी आसतल्या म्हूण ताणें आमकां बरी खबर दिली. थंय पावूंक ताणें आमकां वाट दाखयली. वाडती मोगाच्या जिविताची तेच वाटेन आमचे आदीं तो सर्गार गेलो. बापा, आमी हाडलेल्या देण्यांचेर ह्या उंड्या आनी दाका वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती पवित्र कर. ती बदलून जेजू क्रिस्ताची तुज्या पुताची कूड आनी रगत करून आमकां दी. आमचे पसोत मरोंक बेचे आदले राती जेजून आपल्या शिसा संगती निमाणे पोवटी जेवण केलें. ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी ताणें दाका वायनान भरलेली काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta sugut pergetuya. तुझ्या
बापा तुजे मुखार आमी हांगा आसांव आनी जेजून आमचे सोडवणे पसोत केलां तें सगळें आतां मनान हाडटा. ताणें हें बलिदान पवित्र सभेच्या हातान घालां. तातूंत ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो मोगान आमी उगडास करता. सर्गींचे बापा तुज्या मोगाच्या पुता बराबर आमकांय तुजे वेंगेन घे म्हूण आमी मागता. ताणें कुशे मनान आमचे पसोत मरण सोंसलें, पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवन केलोय देखून आमी तुका दिनवासता. बापा जेजू आज तुजे बराबर तुजे महिमेंत आसा आनी आमच्याय सांगता हांगा तो आसा. एक दीस जेजू परजळान परत येतलो तेन्ना तुज्या राजान आनी कश्ट आसचे ना, रडणे आसचे ना, खंती आसचे ना. बोमगाळ बापा हे वेदी वयली जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोशान भरोवंक तुवें आमकां आपयलाय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां घटाय दे. सर्वेस्पर आमच्या बापा, लियो आमच्या भाग्यवंत बापाची, पीठ पौल आमच्या गोवळी बापाची आनी सुमेस्त गोवळी बापांची दया कर. मनशा मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक कुशाल बरीत करूंक जेजू बरी वावुरतात तांकां तुजो आदार दी. अवकार मरी देवाचे माये संगती तशेंच भाग्यवंत जुजे ते सोपोती आनी सुमेस्त भक्तां बराबर जेजू सांगता तुज्या गोपान ससनाक जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हूण आमी मागता. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून शिकयलें मागणें सांगता भक्तीपणान मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां तळणेंत पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवाळ. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवाळ. दये करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कळतीन सर पातकेंतली सुटय आनी सर्व आकतांतले वाटय. सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपण लाभलेली सुभागी. सुम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका आवडना. तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका.
आमेन. एक घडीभर आमचे दोळे आमी दंप्या, काळजांत आमच्या जेजू आयला. तो जेजूचो स्वादीक मोग, ते जेजूचे हाजीरपण एक घडी आमी अनुभव करया. जेजू, ह्या वेळा खातीर, पवित्र युकरिस्ता खातीर, तुज्या उतरा खातीर आनी म्हजेर वतुल्ल्या सुरबेसांव खातीर हांव तुका दिनवासता. अस्पर्त्यान तूं आमचे थंय आसाय म्हूण तुवें आमकां जागायलाय. हें तुजें उतर आमकां बुजवण दिता, तृप्ती दिता, आमच्या बिया वेळार आमकां धैर्य दिता. तूं आमचे मदें आसाय. पूण तितल्याच मापान आमकां चॅलेंजय करताय. तुजें सारकें आमचें जिवीत जावच्याक, तुजी सारकी आमची जीण जावच्याक, तुजे सारकी आमची चिंतना जावच्याक, तुजे सारकें आमचें उलोवणें जावच्याक म्हाका आदार दी, म्हाका बेसांव दी. तूं निजाके म्हजे थंय आसाय म्हणजे स्पिरितान जियोंक आनी ते हेरांक प्रगट करूंक. प्रार्थुया. प्रितीवन बापा, तुझ्या पुताच्या नावाक मान देऊन सगळ्यांनी दिवी मोडची म्हूण तुवें येवचेलें. हे तुज्या मोगाचे येवजणे पसोत हो दिन वसनेचो यज्ञ संभ्रमून
जेजूच्या नांवान आटापलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारान जिवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंचें नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका ससनाक वाकणूक आमकां पावय म्हण आमी प्रार्थिता. त्याच तुज्या पुता जेजूचें नांवें. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसो. सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद कलो. वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. दय करून बसा. भोवन आनी भयणीनो, ह्या मिसान भाग घेतलेल्या तुमकां कॉयरिस्तांक वाचप्यांक सर स्वयंसेवकांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. पळया, ऑडियो आनी व्हिडिओ आमी घेतले जाल्यार खंडीत जावन आमी व्हिडिओ लायक करता. कित्याक म्हळ्यार थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा तशेंच आयकूंकय मेळटा. आनी जें कितें आमी पळयता तें आमच्या मतीन कंचता. आयकल्लें उतर थोडे पोटी एका कानान आयकून आनी एका कानान आमी सोडटा. पूण जें कितें पळयता तें आमच्या मतींत ताची एक आच्छी मारता. आनी ह्या दिशेन भावार्थाचें बरोवशाचें वर्स आखेर जावन आयलें, हें जुबलेवाचें वर्स. पूण ह्या संदर्भी पवित्र पुस्तकांतलीं बरोवशाचीं गणितां काडन ती आपुरबायेन पिंत्रावन आज प्रदर्शनाक हांगा हाडलेलीं आसात. शाजी म्हणून मानेस्त बेंगलोर तावन ती पिंतुरां घेवन हांगासर आयला आनी थंयसर त्या आंब्यारू कमळांत थंयसर प्रदर्शनाक दवरलेलीं आसात. तुमी तें प्रदर्शन पळोवचें, मात्र न्हय तातूंत आसलेल्या त्या पिंतुरा फाटल्यान अर्थ आनी संदेश जोडूंक प्रयत्न करचें. आनी आतां आज मिसा उपरांत वणच्या उंड्याक आनी थंड पिवनाक दान दिल्लीं आसात. अशोक लोबो बंटवळ तावन आनी एक भक्तीक मुंबय तावन. जर अशोक वा कुटुंबाचें आसा जाल्यार तुमी मुखार येवन वाद स्विकार करची. देव बरें करूं. आतां नोवेना खातीर दिंबे मोडया. भोवन आनी भयणीनो, जेजूच्या ह्या बाळका जेजूच्या पांयांतळा आमी आसा. जेजूचे दोनी हात सदांच स्वागत करचें तसलें. कितें ताणेंच म्हणलें आसा, येया तुमी कश्ट तरेन वजन वयतल्यान आनी हांव तुमकां विशय दितलो. आनी आज परत्यान वांजेलान तो आमकां म्हणटा, हांव तुमचें सोवें आसा. पूण तितलें म्हणटच चिंती नाकात गे, तुमची जिणी सुलाबायेची जाता म्हूण. कश्ट आसात, नश्ट आसा, पिडा आसा, सलवणी आसा, मनस्ताप आसा, मिसअंडरस्टँडींग आसा. पूण ह्या मदें जर तूं हांव तुजे सांगात आसा म्हणच्या भावार्थान तूं जियेताय जाल्यार खंडीत जावन देवाचें राज थंयच आसा. असली एक तिरसाण आमकां गरजेची आसा. जायते फावटी कश्ट नश्ट येताना आमी दंडळटा, आमी काळोखांत आसा तशें भोगता. आमी आदार सोदून जेजू न्हय आसच्या संगती थंय धांवता. ह्या संदर्भी आमकां तिरसाण, आमकां धैर्य, आमकां भरवोसो, आमकां भावार्थ गरज आसा. कधी जावन आमकां दुसऱ्यो संगती गरजेच्यो आसात. त्या सर्व संवसारी इराद्या फाटल्यान आमी आज जेजूक आमचे सोवें आसा म्हणच्या त्या सतान जिवंक जाय आसची कृपा मागया. जे कोणी तांची तेसां गेल्लीं आसात त्या तेसां पासून आमी मागता. जे कोणी आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे पासून आमी मागया. आमच्या भुरग्यां पासून, घरांत आसच्या प्रायवंता पासून, पिडेस्तां पासून, आमच्या बिझनेसा पासून, जे कितें आमच्या फुडारा खातीर जावं आमच्या भुरग्यांच्या वा कुटुंबाच्या फुडारा खातीर आमी येवजण घाल्लें आसा त्या पासून आमी मागया. जायती तरणाटी शिकल्यांत पूण शिकपाक जोगतें काम मेळटें ना. विजिटींगार विजार भायर गेल्लीं आसात, काम मेळटें ना. थोडी PR खातीर वोद्दाडती आसात. जिणे संगाती संगातिनी खातीर सोदते आसात.
हे सर्व उत्सवां बाळका जेजूक समर्पया आनी प्रत्येक जावन तो आमचे सोवें आसा म्हजे सोवें जी येता म्हणच्या त्या धैर्यान आनी सतान जिवंक जाय अशी कृपा मागया. सांगता आमी मागया. ए भगेवन जेजू बाळका, तुजी सर पदवी आज्या भितरान उगडापिंग केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखललो आसता. तुका पातयणेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या मजर आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगता स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. देवसो पूत मनीस जालो, देवसो पूत मनीस जालो, देवसो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. हे आजपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेसार काळजांचेर एका कोळतेचे दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सर पडोवन आमी मागता. तुजे तितलें बिरमोतीन भरलेलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतले अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुंच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्घा मागणें. ए भोव उद्दार बाळोक जेजू, तुझ्या अजपांचे इमाचे मरेफा तुझे भक्त सगळ्यांना विस्तारून दे. सर्व लोक तुझ्या बाळपणाक मान दिवन देत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून देत. सरस्वती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव कनवळेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालो आनी सडवून दिवपी जाणवेची वळख तुमकां फावो करूं. बावडतेचे शिकोवणी तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या करण्यानी तिरायेन वाडूंक तुमकां कृपा दिवं. शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी चलोवन व्हरूं आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सवें सदां सासो. आमेन. Barca
मुझे दुखास उसने तुवे बाळका जेजू भरतुरी रखली मका बाळका जेजू मुझे दुखास उसने तुवे बाळका जेजू मुखाळ पत्रासोवे आमकां आशिर्वादी आमकां निवार आमकां आमचे देवा आमच्या अंतस्मरणले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.